देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. ग्रेस्त मनीस आपल्या ग्रेस्त कायांतलें उरलें त्या धर्मपेटेन घालचें जेजू क्रिस्त पळोवन आसलो. आनी थंयसर एक विधव स्त्री येता आनी 2 तांब्याचे पयशे घालता आनी जेजू क्रिस्ताच्या मेसवणेक पात्र जाता. हो कसलो न्याय आमी चिंतयेत. आमी दनपटेंत दान धर्म घालूनांगी. आमचे पयशे पळयनांगी तर जेजू. वय हांगासर स्पश्ट रितीन आमकां जेजू क्रिस्त सांगता, तुजें दान धर्म तुवें दिल्लें कितें तें पळयना, बगर तुजें खालतें काळीज जेजू क्रिस्त पळयता. त्या विधी स्त्रियेचे ते 2 तांब्याचे पयशे जेजू क्रिस्तान पळोवनात आनी जेजू क्रिस्ताक ते नाका जाल्ले, बगर जेजू क्रिस्ताक तिचें काळीज मानवालें. आज भाव भयणीनो, आमी कितेंय करन जेजू क्रिस्ताक मानवंक जायना, बगर आमचें काळीज जेजू क्रिस्त आशेता आनी तें काळीज तो पारखूंक सोदता. कित्याक भांगार, रुपें, दान धर्म, मागणें, उपास तो कितेंच आशेना, बगर तुजें काळीज तो आशेता. आज तुज्या काळजांत कितें आसा तें स्पश्ट रितीन कळीत आसो. तुका आवयच्या गर्भांत रुपीत केल्लो आनी तुजें अंतस्करण ताणेंच रुपीत केलां आनी तें जाणा असो एकलोच तो बाप जावन आसा, देव तो जावन आसा. तुजें अंतस्करण तुकाच कळीत ना जायते फावटी, पूण देवाक सगळें सारक्या रितीन कळीत आसा. तूं कितें करताय तें खंयच्या उद्देशान तूं करताय तें सगळें जेजू क्रिस्ताक कळीत आसा. पूण आज जेजू क्रिस्त परत आमकां जागयता. तुजें खंयचेंय काम जावं पुरो, तुज्या ग्रेस्त कायांत उरलें वा तुका थंयसर चड जाल्लें तें न्ही, बगर तुकाच तुवें समर्पण दिवचेंच खरें आराधन. वय त्या विधवेन थंयसर तिचें तें आसलें तिच्या दुर्बळकायेचें सगळें तिणें दिलें, म्हळ्यार तिकाच तिणें देवाक ओपून दिलो. आराधन तिणें केलें, वय तिच्या खालत्या काळजान आराधन केलें. वय भाव भयणीनो, आज जेजू क्रिस्त आमची कूड आशेता. कित्याक आमची कूड देवाचें मंदीर जावन आसा. जेजूचो आत्मो आमचे भितर जियेता, तर देवाचो आत्मो आमकां आराधन करूंक शिकयता. वय दान धर्म करून बायलेंक मात्र न्हय, बगर आमकांच जेजू क्रिस्ताक समर्पण दिवंक जेजू क्रिस्त उलो दिता. आमेन.